ही जावन आसा मातशी नायस यम्मी टेस्टी प्रॉन्स विथ प्रॉन्साची बोडूकूय दवरला हांवें, शेल काडूंक ना हांवें, प्रॉन्सूय लींप केल्या with capsicum, spring onion chopped, and some garam masala, chopped garlic and green ginger garlic paste. बरी टेस्टी जाल्या, टेस्ट करून पळयल्या, इतली बरी लागता, बरो टेस्ट येयला आनी फ्लेवर तितूनच जेवपाक दिसता सारकें. आयज आनी करी बा कांय करूं ना, हितूनच जेवपाक हांव आयज. So very nice and tasty recipe, easy and simple, not taking long time. चपाती नी नाल्या पराठा जावन नान हितूनय खावपाक बरी लागता. सिंपल केला आयज, कांय ना, ओन्ली रायस एंड प्रॉन्स. ओके, very nice and tasty. Okay, this is my today's special lunch, rice and prawns chili fry with capsicum and spring onion special. Okay, very nice and yummy. Hello everyone, good morning. आयचे वेदर पळयलां आसतलें तुमी, कितलें विंडी आहा तें, भायल्यान झाडां पानां कितलीं फास्ट जाता पळयलां, very windy weather today. सकाळीं भुरग्यांक पावून येयलें हांव, कितलें नाहलो भायर, आतां भायर येयल्या उपरांत पळयत जाल्यार सगळें हालता पळय झाडां हेंची, हें आहा तें प्लायवूड, बरें दिसता, वारो थंड आहा, आनी झाडां पोंदाक बरांक मातशें डेंजर कितें पडोंक शकता. आतां 3 बा म्हणल्यार मातशें उणें जावंक आहा, 3 इवनिंग म्हणल्यार रेन. राती पावस दाखयतालो, मातशें पडलेलो पावस, ओलें आहा सकयल, पूण विंड पळयलां सारकें चड झुणझुणीत मारता सारकें, आतां कितें आहा तें ब्रेकफास्टाचें करूंक वयता हांव आतां भितर. चल मागीर मेवता हांव तुमकां. कितें आहा तें ब्रेकफास्टाचें कोत्ता आनी मागीर रोखडो टायम जावपा आहा 3 o'clock. बरें दिसता पळयलां, दोरयाचे देगेर आसलेले भाशेन वारें पळय, बरें आवाज येता झू झू करून सारको. वेरी नायस, फ्रेश दिसता. सो ह्यो जावन आसा म्हाजो बॅटर. हांवें काल केलेल्यो थोड्यो कोयलोई टायप लायक पॅनकेक व्हरली, पूण तितून हांवें एड केल्ली फकत मेथी, थोडी सीड्स लायक 2 or 3 tablespoon of मेथी सीड्स, कोकोनट ग्रेटेड आनी रायस बासमती यूज केल्ले हांवें, आनी ते ग्रायंड केल्ले बरें मिक्सरार हांवें पेस्ट करून, ओवरनायट दवरलेलें सगळें सोक करून, आनी मॉर्निंग म्हणल्यार ग्रायंड केल्लें आख्खें. सो बरो फायन थीक पेस्ट जाला. No, Queenie want more milk. I want spicy. And that is Mom is spicy. Okay, then drink milk, okay? ही हांवें लीड आतां धांपून दवरल्या, आतां ओपन कोत्ता हांव, आनी 5 or 15 minutes आनी टर्न करपा आहा. आतां ओपन वासूं. ओके, एक घातलें हांवें ऑलरेडी, आनी सायड बाय सायड म्हाजे रायसूय हांगा ऑलरेडी करी बा सगळें आहा. ओके, Queenie want more milk. Okay, just wait. Okay, I will give you. So गॅस ऑन आहा म्हाजो ऑफ रायस, आनी हें हा पॅनकेक फ्रायींग पॅनार. ही जावन आसा ऑलरेडी म्हाजी पॅनकेक रेडी विथ रायस ग्राइंड ऑन द मिक्सर, आनी द मेथी सीड्स घातल्या म्हण थोडो बरो ब्रावनिश लायक कलर येयला, नाल्यार कलर येवपा नाहलो तो, बरी शेड को येयल्या लायक डोसा, आनी शुगर घातली थोडी आनी सॉल्ट असो फ्लेवर येवपाक. आनी ही जावन आसा ती हारी बिस्कीट लायक सॉल्टेड मेवताली विथ चीज, पूण ही मेवली हे पावटी लायक मसाला लायक जीरा इज देर, सिनामन, क्लोव्स एंड ऑल. ओके, एक साइड बाय साइड 1 by 1 करून ह्यो आनी 10 or 12 कह्यो जातल्यो पॅनकेक. ओके,
और मातशे हाफ एन आवर नाल्यार 45 minutes लागोत सगल्यो कोत्ता म्हणून. ओके Queenie, one pancake? Yes. Wait, I will give you, okay? I have on the chef in liver. Okay. हे जावन आसा मातशें रायस आतां रेडी हा. बरें लॉंग ग्रेन दावत रायस. साइड बाय साइड माझी पॅनकेकूय रेडी जावन जाली हिंगा. 1 2 and 3 and 4th one हा हिंगा गॅसार. इतलेशें माझें बॅटर उरलां. एटलीस्ट 5 or 6 जातलीं. काबार जाय तेलें बॅटर. आनी हें म्हाजें फ्रायींग पॅनार हिंगा ऑन हा. हांवें लीड धांपून दवरलेलें. मातशें एटलीस्ट 2 or 3 minutes लीड धांपून दवरल्यार बऱ्याक पडटा. आतां आनीक 5-10 मिनटांनी पोत्तुपा हांव. आनी शो Queenie, what you did with your pancake? Show. She's having one pancake. She already had finished one. Oh, this is Queenie's pancake. Do you like pancake, Queenie? Yeah? What you made? Smiley face? Take. Eat. Wow, very good. She liked the pancake. Finished it. Half is remaining. She ate already one. Now she is eating one more. She got little bit cold, no? Yeah. Got cold, no? Running nose. She will take Calpol afterwards. Calpol you will take, no? Medicine strawberry flavor. Strawberry flavor. Yeah, you will take strawberry flavor. Okay, I will give you after eating, okay? Pancake. Okay, good girl. Wow, very good. Okay, so mama is finishing the pancake and then you can take your medicine, okay? हे जावन आसा मातशें आतां pancakes ready. 1 2 3 4 5 6 7 and 8 pancakes जाल्या. आनी 2 ऑलरेडी हांवें एक खाल्ली आनी क्विनीन एक खाल्ली. टोटल 10 जालेल्यो आनी काल 10 जालेल्यो. एटलीस्ट 2 glasses ohले घातलेले हांवें. रायस आनी हाफ अ कप ऑफ दीस कोकोनट. इतलेशे कोकोनट घातलेले. ग्रेटेड कोकोनट आनी तितून शुगर आनी सॉल्ट. and this is the egg just to eat for lunch time with pepper and salt. बरें गरम आहा तें आतां लंच टायम जाला ऑलरेडी 1 o'clock. सो कितें आहा तें जेवणां रेडी करपाक जाय म्हाका आतां. एंड दिस इज द प्लेन रायस आनी करी ऑलरेडी फ्रिजीन आहा. सो जस्ट अ सिंपल एंड इजी लंच टुडे. आनी कांय ना आतां बसून सारकें टीव्ही पळोवपाचें सुसेगाद. कांय काम ना आतां. ओके, होप यू लायक my easy and simple recipe of this pancake. Very easy and tasty. Okay. Hello everyone. Is a breakfast माझे मोन हा करपाक हवाई instant noodles. 2 पॅकेट हा माकडे. 2-3 पॅकेट हा. सो ही ओपन करून आता बॉइलिंग वॉटरान घालता हांव. केटलान ऑलरेडी माझे बॉयल हा वॉटर. केटल दवरलेली हांवें बॉयल करपाक. सो आनी 2 आहा म्हाकडे 2 minutes नूडल्स मॅगी. ओके. सो आनी हें जावन आसा म्हाजें ओपन केल्लें पयर हाडलें तें पॉमिग्रेट. बरें आहा टायम ज्युसी आनी स्वीट आहा. बरें लागता खावपाक. सो 1 by 1 करून ब्रेकफास्ट जालोलो आहा. टायमपास बेश्टें आहा आतां. 3 फ्रिजीन आहा. 3 ओपन करून जालेली म्हाजी. टोटल 6 हाडलेली हांवें ती टायम. आनी सो ही 5 पॅकेट्स हांव ऑल टुगेदर कोत्ता आतां ओपन करून. ओके. आतां हे नूडल्स हांवें दोनूय द इन्स्टंट नूडल्स ते चायनीज टायप नूडल्स आनी हे आमचे इंडियन मॅगी नूडल्स दोनी मिक्स केल्या. बरो येयला फ्लेवर. चिकन मसाला एंड वेजिटेबल मसाला 2 पॅकेट आहली तितून फ्लेवर. सो आफ्टर 10 minutes बंद करपा हांव गॅस. ओके. बरें बॉयल जावं दी आनी मातशें उदक कशें दवरतलें हांव. तें सूप टायप बरें खावपाक लागता न्हू. सो एटलीस्ट 10 minutes लागतलें म्हाका. ओके.
हे जावन आसा मातशें कितलें यम्मी यम्मी नूडल्स रेडी आता. इतलें बरें आहा. टेस्ट करून पयलां हांवें. सारकें गरम आहा तेन्ना हांव बरें लागता तें. मागीर थंड जाल्या उपरांत तितलो बरो टेस्ट लागना. सो आतां हांव प्लेटान घालता आनी खावपाक रेडी जाता. ओके, रोकडो मागीर लंच टायम जातलो, मागीर जेवपा टायमार तितलें बरें लागना खावपाक. सो ब्रेकफास्टा टायमार खावन काडटा. सो म्हाका आहा तें कितें प्लेटीन घेतलां हांवें. म्हाका आनी कुयनींग बाराबून खावपाक नूडल्स तें येवपा आहा आतां खावपाक. सो म्हाजी एके प्लेटीन घेतलां हांवें, ताका दुसरी प्लेट दवरल्या हांवें. दोगांय बाराबून आतां बसून खातलीं ब्रेकफास्टाक. इतलें टेस्टी आहा जाणा, यम्मी, बरें लागता खावपाक. दोन फ्लेवर मिक्स जाले न्हू, बरें लागता खावपाक. एकू फ्लेवर आहल्यार बरो लागपा नाहलो खावपाक. सो 2 मिक्स केले हांवें, वेजिटेबल आनी चिकन फ्लेवर, देखून ते टेस्ट बरो आहा. So hope you like my video. Please like and subscribe. See you in next video. Take care. Bye bye.